देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमचे CM सराचे आनी आमचे सुदीन ढवळीकर जे इलेक्ट्रिकल जे PWD आमचे हे आसा मिनिस्टर आसा तेंचे हांव देव बरें करूं कित्याक की काळाची गरज आसलेली आमकां जी आमकां खूब तेंप आमी जे GSL कडल्यान आमचो आमदार घेतालो क्रेन मारूंक जी झाडां पडटा करता ती पण आतां आमकां ही आमची स्वताची क्रेन येयल्या तितून आमकां खरंच तिजो उपयोग बरो करूंक मेळटलो आनी तशीच आमकां झाडां बिडां खंय जी वाडलेली आसा ट्रिमींग करूंक किंवा वायरी ज्यो लागता थंय ट्रिमींग करूंक मेळटली. तिसरो दीस आनी आयज वास्कोकारां खातीर ही इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जी क्रेन जी हाडल्या आनी तेचें आयज उद्घाटन जालां. थँक्यू म्हणटा आमच्या आमदाराक बाब दाजी साळकारांनी खरेंच गरजेची गरज आसलेली कित्याक एवरी टायम जेन्ना झाडां आमची पडटाली सिटीन आसूं नाल्यार खंय आसूं न्ही जाल्यार आमकां MPT कडेन नाल्यार गोवा शिपयार्डा कडसून क्रेन मागूंक पडटाली पण एक तेंचीय मेळना कित्याक ते बिजी शेड्युलाचेर तेंची मेळ्ळी पूण खरेंच आतां आमचीच डिपार्टमेंटाची येयली आनी डिपार्टमेंटाचें काम मातशें हलकें जातालें कित्याक जेन्ना झाड पडटा तेन्ना वायरी घेवन वयता पूण खंय तरी आमकां आतां बरें पडलां बा आमचो ट्री कटर आनी डिपार्टमेंटची क्रेन हेंच्या मदतीन बाबा वास्को शहरान जितली डेंजरस झाडां आहा ती आमी बेगीनच्या बेगीन खंयच्या आहा ती कट करून लोकांच्या सुविधाक आमी हातभार लावतो. म्हणटा आमच्या आमदाराचे आयज हांव सदांच पळयता जेन्ना ह्या वर्सा तुमी पळयलें आसतलें पावस जसो पडला त्या हिसपान व्हडली व्हडली झाडां जी आहा ती बँड जाल्लेली आसा आनी कांय कारणान आमकां ती कट करूंक गावना कित्याक काय म्हटल्यार आमकां ती क्रेन हाडची पडटा आनी फूल सावथ गोवा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान एकूच क्रेन आसलेली आनी ती क्रेन समज खंय हांगाच न्हू जाल्यार काणकोण जाल्यार तीच वयताली मडगांव जाल्यार ती वयताली वास्को तीच आसताली म्हणजे आमकां रावचें पडटालें. तुमी इन्सिडंट पळयलो आसलें बायणा एक बुड्यापाड जवणाचें झाड पडलें कारण कितें ती पडटा म्हणून खबर आसली क्रेन मेळनासलेली आमच्या ट्री कटराक क्रेन मेळनासलेली. आयज हे खंय हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या आमदाराच्या वास्कोकारांक इतलें हेल्पफूल जातलें म्हाका दिसता. म्हाका फस्ट हांव वता थंय म्हाका ती म्हाज्या वॉर्डान 2 झाडां अशीं आहा ती सारकी बँड जावपाची क्रेनीक लागून उरलेली आसा. आयज ती सोय जाल्लेली आसा पळय खबर बारीक बारीक क्रेन पळोवन घेतलेली आसा आनी त्या निमतान आमकां ही क्रेन सगळ्यांक यूज जातली. घेतली खूब म्हणजे 2-3 असेंब्ली पयल्यो की आमी पळयतात की एकदां पावस जेन्ना येता तेन्ना झाडां मारपाक गेल्यार लेगीत क्रेन नासता नाजाल्यार वयर झाडां मारपाक मेळना आनी ते हे जे आसता आमचे इलेक्ट्रिकल स्टाफ ते खंय तरी आपले ते एक सो घेवन ते जाता इतले काडटा पूण हायटीर आसता ती मारपाक मेळना आशिल्ली. पावसान जावं रातचें एकदां तांकां वयर खांब्यार चडचें पडटा आनी ते इतले रिस्की आसता ते शिडी लावन पयलीं इतले वर्सां चडटाले पूण आज नवी टॅक्नोलॉजी आयल्या क्रेन सिस्टम आयल्या सो तांकां ही क्रेन आसून तांकां सगळे जे इलेक्ट्रिकल स्टाफ आसा तांकां वयर काम करपाक बरें म्हणजे पडपाचो भंय ना. एक सेफ्टी खातीर ते बकेट आसा सो खंयच्यानूच पडपा खातीर भंय ना आनी त्या खातीर म्हाका दिसता ही क्रेन सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी एक दिल्ली आसा. म्हाका दिसता हाजो खूब फायदो आमच्या इलेक्ट्रिकल स्टाफाक जातलो आनी ते एक तर सेफ उरतले कामां फास्ट जातलीं पावसान बिवसान आमकां कोणाचेरूच अवलंबून रावचें पडपाना नाजाल्यार ट्री कटरा खातीर क्रेनी खातीर आमी गोवा शिपयार्डाक मागताले अश्यो खुबश्यो गोश्टी जाताल्यो पूण आज ही क्रेन दिवन म्हाका दिसता आज एक सरकारान आमकां एक सवलत दिल्या हांव त्या खातीर आमचो मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचेय देव बरें करूं म्हणटा. सुदीन ढवळीकर जे आमचे पावर मिनिस्टर आसा तांचेय देव बरें करूं म्हणटा की ताणें आमच्या एसेंब्लीतलो हो रिक्वेस्ट मान्य केलो आनी मागता की तांचे कडेन की ही बरी मेंटेन दवरपाची कित्याक आज गव्हर्मेंटान इतले खर्च करून ते दिल्या बरे भशेन मेंटेन करपाची आनी इलेक्ट्रिकल स्टाफाक जाता तितलो सेफ रावपाक हें